आसताली जो तो मसळून चलत वयतालो. एक दीस मुयाक इतलो राग आयलो की ताणें चिंतलें की येवं दी ताका आनी ताका सारकी बरी देशी वयतलें. मागीर एक दीस केन्ना तो हाती केळ्याचें पान खातालो. त्या केळ्याच्या पानाचेर मुवयो आयल्यो तो नको आहलोलो. त्यो मुवयो ताका चाबूंक लागल्यो. ताका इतली दूख जावपाक लागली की तो आड्डो मारूंक लागलो. मुवयो